A new footpath construction project was inaugurated at Ashram with the cooperation of Mandrim Sarpanch Robert Fernandez, aiming to improve local infrastructure and pedestrian safety. जायती वर्सां आमी आशेताल्यो की केन्ना आमची वाट जातली काय म्हणून पूण आयज आमच्या रॉबर्ट सरपंच आमचें सपन पूर्ण केलें म्हणून हांव ताका दिनवासतां आनी दोनूय देवाक आर्गां दिता. तशेंच हांव खेरीत भाशेन आर्गां दितलो आहलो आनी दिनवासतलो आहलो. हे आमच्या भावांनी हांगर आमकां वाट दिली तेंच्यांनी. पयले सुवातेर जावन आसा आमचो नेवीस डिसोजा, क्लिफर्ड डिसोजा, तसोच आमचो रॉबर्ट फेर्नांडीस. त्यांच्यानी आपणाच्या वाटेंतल्यान इल्ली सुवात सॅक्रिफायस करून आमकां इल्ली वाट दिली ही फुटपाथ करूंक. तांकां हांव दिनवासतां आनी तांचेर आनी तांच्या फॅमिलीचेर आशिर्वाद मागता. बरो म्हणटा चड आनी चड आमच्या रॉबर्टाक जायतीं वर्सां आमी सॅक्रिफायस करतले. देवान ताचेर कृपा देखावा हेच कोणाची सांगनासतना तेणें केलें हे पासत देवाक आर्गां दिता आनी ताकाय बरें यश मागता. ताकाय सावत बोलाची देवान ताका दिवची आनी तेची फॅमिलीकूय बरे भाशेन तांकांय वयर काडूंक ताकाय कृपा दिवचें म्हूण हें हांव रॉबर्टा वरवीं आर्गां दिनवास देव बरें करूंक दिता. आणि ह्या वाठारान एक जायत्या वर्सांचे एक काम पेंडींग उरलेलें ते जायते लोक फुडें सरले पूण तांचेशी तें जावंक ना. आनी हांवें रुजा साहेबिणी फुडें घालून हांवें 2-3 मनशांक कन्विन्स करून आनी तांच्या आदारान हें आयज आमी काम कंप्लीट केलां. हिंगा 500 भितर फॅमिलीज रावता आनी तांकां जायतो त्रास जातालो की ना म्हटल्यार चिखलांतल्यान येतालीं वयतालीं आनी खूब त्रास जातालो. आयज देवाच्या नांवान तांचें सगळें बरें जालां.